विसवा उपरांत तुमकां येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. सिवरेज कनेक्शना संदर्भात मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांच्या बरोबर भौशीक बांदकाम मंत्री दीपक पावसकराची भेट जाली. मडगांवांत सुमार 40 एक घरांची सिवरेज कनेक्शनां आसा. तातूंतलीं 9000 कनेक्शनां दिल्या, उरिल्ल्यांचेर काम चालू आसा म्हूण भौशीक बांदकाम मंत्र्यान सांगलां. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. सिवरेजाचे जी प्रॉब्लेमां आसा बारीक बारीक, ती मातशी रिजॉल्व करपाक जाय. तातूंत थोडे कडेन ब्लॉकेज मेळटा, थोडे कडेन उदक पावसांत वयर येता, सगळें सिवरेजाचें हें सगळें फिल्थ सगळें वयर येता. थोडे कडेन कनेक्शनां वचून दिल्यात पूण वचून रिपेर करूं ना. ताजे खातीर आज मिटींग दवरल्या. तातूंतल्यान अशें एक टायम आउट करना. एक केपें रोड आमकां कमिशन करपाक मेळना. पंपींग स्टेशनाचेर एक ब्लॉकेज आहा थंय नावेली रोडाचेर, आगें पायस रोडाचेर. ते आतां 15 डिसेंबर पर्यंत तांणी ब्लॉकेज काडून ते पंपींग स्टेशन तें केलें जाल्यार केपें केपें रोडा ताका कनेक्शन दिवपाक मेळटा. ताच्या भायर बारीक बारीक अशे पळय ब्लॉकेज आहा, ते ताणें आतां सिवरेज कॉर्पोरेशनाक डायरेक्शन दिलां, ते सगळे ब्लॉकेजी ताबडतोब काडच्यो, तांणी काडच्यो. मेन आशिल्लें तें. आनी हावस कनेक्शनाचे कितें टेंडरां उरल्या काडपाची, आतां नवी कनेक्शनां दिवपाक, ते तांणी बेगीन बेगीन काड वचून इमिजिएटली आनी हावस कनेक्शनां क्रॉस करून दवर म्हणून मागीर हावस कनेक्शन मागीर दिलें आसा. हावस कनेक्शनाचे तांची जी टेंडरां आसा पळय, मडगांव आतां तांणी सद्या पळय कामां चालू आहा. 1300 कनेक्शनाची कितली आसा, तातूंतले 900 कितें ऑलरेडी एप्लिकेशनां येवन जाल्या. 670 कनेक्शनां तांणी दिल्या एज पर the chart. आतां उरल्या ती कनेक्शनां थोडीं नवीं आसा, ती टेंडरां नवी पांच काय स टेंडरां आसा, ती ताणें सांगलें इमिजिएटली टेंडर कर. तांणी कितें की की चेंज जाल्या म्हूण तें उरलां. पूण ताणें सांगलां कॉन्ट्रॅक्टरांक तुमी कंटिन्यू करा, तुमी ब्रेक करनाका, मागीर कितें हें पळोवपा आसल्यार पळोवया म्हणून. What has been decided at today's interaction with the office? हय, डिसायडेड हे जे मडगांव नावेली सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट हे कितें सिवरेज जी सप्लाय आनी हावस कनेक्शनाची बरोबर आमी मिटींग घेतलेली आनी जंय जंय सिवरेज लायन जी घातल्या, जंय जंय ब्लॉकेज आसा, थंय थंय ब्लॉकेज कंप्लीट क्लियर करपाक लायले टोटली. आनी जी म्हाजी हिसपान ही नावेली सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटाक जवळ जवळ 40,000 हावस कनेक्शन आसा. टोटल 40,000 घरां आसा. तितूंतली जवळ जवळ ऑलमोस्ट म्हाज्या हिसपान 9000 हावस कनेक्शनां सद्या जाल्ले आहा आज म्हटल्यार. आनी बाकीचे आमी डायरेक्शन दिलां, बेगींतल्या बेगीन ही हावस कनेक्शनां लोकांक दिवपाची. आतां थोड्याक ते पयशे भरचे पडटा, तेजेर आमी प्रोविजन केलां. ते आमी फायनान्साक फायल धाडलेली आसा. तेन्ना रोखडीच आमकां गव्हर्मेंट अप्रुवल मेळटलें. हे जे पयशे आसा इन्स्टॉलमेंटांनी घेवपाचे. वॉटर कनेक्शन जेंकां जेंकां आसा, आमी हावस टॅक्स बी आतां कन्सिडर करपाना. वॉटर कनेक्शन जे आसा तांकां सगळ्यांक सिवरेज लायन प्रोवायड करूं. तो प्रपोजल आसा. हय, आनी हे आमी मिटींग जी कित्याक घेतल्या, आतां आमकां 2020 मे म्हटल्यार आमकां हॉटमिक्स कार्पेट घालूंक मेळटा. मे म्हटल्यार तेज्या जून म्हटल्यार ही कामां सगळीं टोटली कंप्लीट जावपा जाय. हेजे खातीर ही एक आमी सगळ्यांची मिटींग घेतलेली आसा आनी मिटिंगेक बरो प्रतिसाद मेळ्ळा आनी फुडें कामां कंप्लीट जाता. सगळे कॉन्ट्रॅक्टर आपयले, डायरेक्शन दिलां. नावेली पंचायत निधीतली कोणें कितें पायपलायन पायपलायन आसा सारकी. हय, तेच ते नावेली ते Connection Navelim Madgaon सगळें आतां जातलें न्ही. नाही, कनेक्शन केन्ना दितले? 3 वर्स जालें पायपलायन घालून. आतां सांगलें का आमी सगळें कनेक्शन दिया म्हणून टोटली. तुमचे डिपार्ट तुमचे रोडसान हॉटमिक्स केल्ल्यान 100, 200 मिटर खणपा मेळना. कलेक्टर परमिशन ना हॉटमिक्स केलें म्हूण. ते ते आतां पळयता हांव कितें कितें करूंक मेळटा तें. आतां आमी हॉटमिक्स कार्पेट घालतले. हावस कनेक्शनाक प्रोविजन दवरून हॉटमिक्स कार्पेट घालतले. आयकॉनीक बीच हें मानता हांव. आतां ते उदक सोडपाक आमी दर्या सोडपाक आसले, ते आमी साळ एक सोडटले. हय, ते तेचे खातीर जाल्लें आसा सगळें. आतां विलेजर आसा, चॉयस आसा, पंचायताचो सपोर्ट आसा. बाकीचो पळयता कशें कितें करूंक मेळटा तें. जावपाक जाय सिवरेज सगळ्या घरांनी हावस कनेक्शन घेवपाक जाय, कित्याक फुडले 20 वर्साचो समज आमी विचार करून आयज करीत जाल्यार फुडें जें जमनी पोंदा पोल्युशन जें जातलें तें कमी, खूब कमी जातलें.